हाय गायज, आयज आमी करूया नुस्त्याचें हुमण. साहित्य पळोवन घेवया. कांदो, कोथमीर, मिरसांग, सोला, लसूण, खोबरें आनी हळदीचो पिठो. हे सगळें आमी मिक्सराच्या आयदनान काडून घेवया. तातूंत थोडें उदक घालून वांटून घेवया. एका सायडीन हे नुस्तें मॅरिनेट केलां. ते सगळें मिक्स आसा. तातूंत सुंगटांय आसा. हे वाटिल्ले वाटण आतां एका सायडीन गॅस पेटोवन ताजेर तोप दवरून तेल घालुया. तेल जशें गरम जालें की ताच्या भितर आमी हो कांदो कट केल्लो घालुया. कांदो मातसो आपलो रंग बदललो की तातूंत ही जी आमी सुंगटां मॅरिनेट करून दवरली ती घालून मातशी परतुया. जशें परतून जालें की तातूंत इल्लेशें मीठ घालुया. पयलीं मीठ घातलां आमी आनी मागीर हें वाटण घालुया आनी थोडेंशें उदक घालुया. आतां हाका खतखतो येतकीर हे जे आमी मॅरिनेट करून दवरलेलें नुस्तें आसा न्हू तें सगळें नुस्त्या ह्या हुमणान घालपाचें आनी हेका एकदां एक जीव करपाचो मातसो दवलो घालून. आतां बरो खतखतो येयलेलो आसा. हें आसा आमचें नुस्त्याचें हुमण.